भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 149 वळ 4 आमकां उतार अशें म्हणटा. मोगाच्या न्हू देव बरो दीस तुमकां सण एकल्यांक प्राप्त करूं दी. देव आम्हा सर्वांक आज राखून व्हरूं दी आनी सांबाळ व्हरूं दी. सगळ्या वायटांतावन तो आमचो देव आमकां निवारूं दी. ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमचे काळीज समर्पीत करया आनी त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. कित्याक सगळो हप्तो ताणें आमकां राखून व्हेला. हो शुक्राचो दीस ताणें आमकां फावो केला. तो विस्वासी दयाळ म्हज्या मोगाचे न्हू हो आपुरबायचो दीस पळोवंक ताणें आमकां फावो केल्ल्या खातीर काळजांतावन अर्घ्य दिवन म्हणया. मोगाळा बापा तुका आज आमी अर्घ्य दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. बागी दीस तुवें आमकां पळोवंक फावो केला. बापा तुज्या मोगान तूं आमकां भर नासाय. बापा सगळो दीस चलोवन व्हरूंक तूं आज आमच्या आदाराक रावून आसाय. बापा आमी अस्कत जाल्यार आमी पडटा आसतना परतून उखलते आसाय आनी तुज्या दैवीक काकुतीन आमकां भर नासाय. बापा तुजे विस्वासी मोगान बापा तुजे विस्वासी मोगान आज तूं आमकां भर नासाय. बापा आज प्रिया तुवें राखून व्हेल्ल्या सांबाळ व्हेल्या हर हे अवघड येतावन अनवत येतावन इरार येतावन बेजार येतावन अस्कत येतावन सगळे समस्या सांकळे येतावन तुवें आमकां निवारल्या खातीर तुका आमी अर्घ्य दिता. वाकणटा दिनवासता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा की साम 149 वर्स 4 अशें म्हणटा की त्या सर्वेस्पर आपल्या परचेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मोकोट दिता. परतून म्हणटा की त्या सर्वेस्पर आपल्या परचेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मोकोट दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जैताचो मुकुट आमी जोड घेवंक जाय. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा जेजूच्या अमोलीक रक्ताची सकत आज मागून घेवया. जेजू तुज्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर, म्हाका पवित्र कर म्हणून जण एकले म्हज्या फाटल्यान म्हणया.
दैविक समजवण्याचे मंदिर जाऊन आशा दैविक समजण्याचे मंदिर जाऊन दैविक समजवण्याचे मंदिर जाऊन आशा दैविक समजण्याचे मंदिर जाऊन दैविक समजवण्याचे मंदिर जाऊन आशा दैविक समजण्याचे मंदिर जाऊन दैविक जाणवायचे तबरनकल जाऊन आशा दैविक जाणवायचे तबरनकल जाऊन दैविक जाणवायचे तबरनकल जाऊन आशा दैविक जाणवायचे तबरनकल जाऊन दैविक जाणवायचे तबरनकल जाऊन आशा दैविक जाणवायचे तबरनकल जाऊन आणि सर्ग आणि संसाराचा उसवाड जाऊन आशा आणि सर्ग आणि संसाराचा उसवाड जाऊन आणि सर्ग आणि संसाराचा उसवाड जाऊन आशा आणि सर्ग आणि संसाराचा उसवाड जाऊन आणि सर्ग आणि संसाराचा उसवाड जाऊन आशा आणि सर्ग आणि संसाराचा उसवाड जाऊन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या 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 पवित्र मस्तकातावन पवित्र मस्तकातावन पवित्र मस्तकातावन पवित्र मस्तकातावन पवित्र मस्तकातावन पवित्र मस्तकातावन वाळचे बो अमोलिक रगत वाळचे भो अमोलिक रगत वाळचे बो अमोलिक रगत वाळचे भो अमोलिक रगत वाळचे बो अमोलिक रगत वाळचे भो अमोलिक रगत आमका नितळ करून दे आमका नितळ करून आमका दे नितळ करून दे आमका नितळ करून आमका दे नितळ करून दे आमका नितळ करून दे आता आणि सदा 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 सर्वदा आमेन सर्वदा आमेन सुम्या जेजू सुम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार भाग्यवंत रक्ताची सकत तुझ्या भाग्यवंत रक्ताची सकत म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सांध्याचेर म्हज्या सगळ्या वैवटाचेर म्हज्या सगळ्या वैवटाचेर हांवें हातागालच्या कामाचेर हांवें हातागालच्या कामाचेर सगळ्या म्हज्या वावराचेर सगळ्या म्हज्या वावराचेर तुझे भोव भाग्यवंत अमोलिक रगत मागून घेता तुझे भोव अमोलिक रगत मागून सोम्या घेता. जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान आमका नितळ कर आमका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या जेजू रक्तान तुझ्या रक्तान आमका नितळ कर आमका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या जेजू रक्तान तुझ्या रक्तान आमका नितळ कर आमका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या माताच्या म्हज्या मातेच्या केसातावन केसातावन पांयाची नाक्षी पर्यंत पांयाची नाक्षी तुझ्या पर्यंत रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे पवित्र रगत तुझे पवित्र म्हज्या रगत कुटुंबाचेर म्हज्या म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या हांवें सांध्याचेर हातागालच्या कामाचेर हांवें हातागालच्या या कामाचेर वेळार वळोवन दे या वेळा वळोवन सोम्या दे. जेजू सोम्या जेजू हे रगत पळयत आसतना हे रगत पळयत देवसा आसतना लागी या नसाव दे देवसा लागी येना सोम्या जाऊ दे. जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या त्या जेजू तुझ्या पवित्र रक्तान त्या तुझ्या त्या पवित्र तुझ्या रक्तानं, भाग्यवंत रक्तान त्या तुझ्या म्हाका भाग्यवंत सुटका आणि रक्तानं सडवण प्राप्त कर म्हाका सुटका आणि सोम्या सर्व प्राप्त जेजू कर. सोम्या तुझ्या जेजू पवित्र रक्तान तुझ्या पवित्र तुझ्या रक्तानं, भाग्यवंत रक्तान तुझ्या भाग्यवंत तुझ्या रक्तानं, अमोलिक रक्तान तुझ्या अमोलिक तुझ्या रक्तानं, अमोलिक रक्तान तुझ्या अमोलिक आमका सुटका रक्तानं, आणि सडवण प्राप्त कर आमका सुटका आणि सर्व सोम्या प्राप्त कर. जेजू सोम्या या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या जाणवायच्या आत्म्यान म्हाका भोर जाणवायच्या आत्म्यान म्हाका दैविक भर. सत्तेच्या आत्म्याक म्हज्या जिवितांत धाड दैविक सत्तेच्या आत्म्या आमच्या जिवितांत धाड. ये सोम्या जेजू ये सोम्या तुझ्या जेजू पवित्र आत्म्यान म्हाका भोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका भर. पवित्र आत्म्यान म्हाका भोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका भर. पवित्र आत्म्यान म्हाका भोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका भर. पवित्र आत्म्यान म्हाका भोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र भर. आत्म्यान म्हाका भोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका भर. पवित्र आत्म्यान म्हाका भोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका भर. ध्यानाने म्हाका भोर तुझ्या ध्यानाने तुझ्या म्हाका फळांनी भर. म्हाका भोर तुझ्या फळांनी म्हज्या म्हाका भर. भितर आसली म्हज्या भितर आसली सर वस्कत काय सर वस्कत सर काय, होण्यापण सर उणेपण, सर अडकळ्यो सर अडकळ्यो, म्हजे काल पयस कर म्हजे काल पयस सम्या कर. जेजू क्रिस्ताच्या नावान सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या सम्या नावानं, जेजू क्रिस्ताच्या नावान सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या आज हांव नावानं, मागता आज हांव या मागता. कालवारीचे अमोलिक रगत या कालवारीच्या अमोलिक रगत, या कालवारीचे अमोलिक रगत या कालवारीच्या अमोलिक म्हजेर आणि रगत, म्हज्या कुटुंबाच्या सौर सान्याचेर म्हजे आणि तुझ्या कुटुंबाच्या सहज म्हज्या वावराचेर म्हज्या वावराचेर, हांवें हातागालच्या कामाचेर हांवें हातागालच्या कामाचेर, सम्या जेजू सोम्या जेजू, या वेळार वळोवन येवं दे या वेळा वळोवन येवं वळोवन दे. येवं दे वळोवन येवं दे. वळोवन येवं दे वळोवन येवं दे. वळोवन येवं दे वळोवन येवं दे. वळोवन येवं दे वळोवन वळोवन येवं दे. येवं दे वळोवन येवं दे. हालेलुया हालेलुया. सगळे आमच्या हात आमी उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपया आणि माग्या पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने
दैवी सत्यान आज आमकां भर, दैवी कृपेन आज आमकां भर, देण्यान आमकां भर म्हणून खंय आसा तुमी कंटिन्यू मागूंक सुरू केल्या वेळा सकाळीचो वेळ सोम्य अर्घ दिवचो, आराधन करचो, मागणे करचो वेळ जावन आसा. पवित्र आत्मा तुका सुसोवन दिया वेळा, पवित्र आत्मा तुज्या ध्यानान तुका भरूं दी, दैवी शक्ती तुका भरूं दी म्हणून काळजाच्या खोलांत हांव जणकले सांगात म्हणून या वेळार पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवों तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या चंद्रबारी क्रांतला कोरबा चंद्रबारी क्रांतला गिरी ये पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान आज आमकां भर, तुझ्या दैवी शक्तीन आज आमकां भर, सर्गीच्या आत्म्या तुझ्या जिवितांत देवने ये पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवी शक्तीन आमकां भर, तुझ्या दैवी पदव्यान आमकां भर. ये पवित्र आत्म्या देवने सर्गीच्या आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने सर्गीच्या आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने सर्गीच्या आत्म्या देवने जाणवायच्या आत्म्या देवने दैविक पवित्र आत्म्या देवने ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आमकां सोलून वर पवित्र आत्म्या आमचे अस्कत्य भायर काड, आमचे उण्यापण भायर काड, आमचे अडकळ्यो भायर काडल्या वेळा सर्गीच्या आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या निवार वाईट जाताना वेळा सगळ्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेंतल्यान आमकां सुटका लाभल्या वेळा दैविक आत्म्या देवों तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवों तुये. Hallelujah. We praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. सर्गीच्या मोगाळ पवित्र आत्म्या बोधी सोलून व्हरूंक तुजो आदार जाय पवित्र आत्म्या आमकां. हे पवित्र आत्म्या तुवें आमकां सोलून व्हरीचें दैवीक देण्याचे भंडार जावन आसा. जाणवायच्या आत्म्या आमचे देवोने आमचे देवोने आमचे देवोने आमचे देवोने ये पवित्र आत्म्या देवोने. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बघा चलो सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. देवाच्या उतराद्वारे आयचो दीस आमी आराम करता आसतना भोव आपुरबायेचे उतार आज आमकां म्हणटा. सिराकाच्या पुस्तकां 22:3 सिराक चॅप्टर 3:30 आपुरबायेचे उतार आज देवाचे उतार आमकां जणकलें अशें म्हणटा. उदक जळतो उजो पालवयता. आमकां कळीत आसा जेन्ना उजो पेटला तक्षण उदक आमी घालता जावफ्रो या उदकाचो पायपान उदक सोडटा जावफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या वेळा भितर उजो पालवता. भोव आपुरबायेचे उतार आज आमकां म्हणटा उदक उजो पालवयता. उदक उजो पालवयता. परतून आमकां म्हणटा दान आनी धर्म पातकाचे फारीपण करता. दान आनी धर्म पातकाचे फारीपण करता. इकडी आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी नियाळचो विशय दान आनी धर्म. खंयचे दान धर्म जावफ्रो म्हज्या मोगाचेर आमचे जायते पयशे आसा आमी दान धर्म करता आसा. पातकाचे सगळे सांकळेत आमकां सुटका मेळटा गी. म्हज्या मोगाचेर दान धर्म आमी करूंक असो विशय हो जावन आसा गी. प्रत्येक तरां आज आमचेर कितें आसा तें आमच्या सुम्याक आमी दिवंक जाय. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. एक घडी आमी पळया म्हज्या मोगाचेर धर्मदूताच्या कृत्यान 22:2 आमकां अशें म्हणटा. Acts of Apostles chapter 10:2 आमकां आपुरबायेन देवाचे उतार आज म्हणटा. प्रत्येक धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:2 एक वाचया आमी. तो आनी ताचे सगळे घराणे तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आनी देवबिरांतीचे. कोण प्रत्येक कार्नेल आनी कार्नेलाचे सगळे घराणे प्रत्येक तरान देवबिरांतीचे आनी भक्तिवंतपणाचे आसले. भक्तिवंतपणाचे आनी देवबिरांती सरचे घराणे
कार्नेलाचे आनी सगळे कार्नेलाचे कुटाम जावन असले. सांगाता मागणे करतालो, सांगाता तो दान आनी धर्म करतालो. पळया ते जिविता मागणे असले. जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जायते बडे व्हडले चक्का दिता. जावं फुरो बरें गरज कितल्या लोकांक आज कुमोवक दिवची गरज आसा. कितले लोक कश्ट ते आसा, कितले दोळांत ते दुखा गळयते आसा, कितले हॉस्पिटल एडमीट जावन आसा, कितले ICUत आसा, कितले कॅन्सर आसा. आज दान धर्म करता आसतना आमचे मागणे आसा गी. ओन्ली दान धर्म मात्र जिवितांत चलता गी. मागणे आज आमच्या जिवितांत आसा गी. कार्नेलाच्या जिवितांत 2-3 संगती असते. एक तो भक्तिवंत मनीस, दुसरे मागणे करतलो, तिसरे दान धर्म तो करतलो. हे 3 संगती कार्नेलाच्या जिवितांत असते. फर्स्ट भक्तीपण जिवितांत आदारता गी. जायते पडे आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी दान धर्म करता जावं फुरो. दुसऱ्यांक 1 लाख आमकां दिवंक जाता, दुसऱ्याक 50,000 आमकां दिवंक जाता. आज भाव भयणीचे वांटे चलोवन आसा. एक सणस जागो, एक सणसाक उणा 50,000 ना, इवन 30,000 ना, हे 50,000 म्हणून धरया. आज एक सण जागो सोडूंक तयार आसो आमी, सोडिना ना. म्हाका एक सण जागो जायचेच म्हज्या मोगाचे न्हू. आज कार्नाल्या जिवितांत भक्तिवंतपणे जिवीत जिवनात जावन आसले. सगळ्यांक टायर ते कुटां भक्तीपणाचे जावन आसले. दुसरे मागण्याचे जावन आसले. तिसरे दान धर्म तो करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, दान धर्मा फाटल्यान आमचे जिवीत आत्मीक जिवीत भक्तीपणाचे जावन आसा गी. दुसरे आमचे जिवितां मागणे आसा गी. म्हज्या मोगाचे न्हू, मागणे आसता वेळा पातकाचे संदर्भ आमी सुका येत नाही गी. म्हज्या मोगाचे न्हू, ओन्ली दान धर्म मात्र आसा गी. तर आमी इल्ले चिंतून पळय आमच्या दान धर्मा विशयान. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमच्या दान धर्मांत एक अर्थ आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव दान धर्म दिता आसतना आज हांव खंयच्या रिती म्हजें दान धर्म दिता. म्हज्या टायत दांत एक वांटो म्हज्या सुम्याच्या कामाक हांव दिता गी. पळय म्हजे कितले स्वत रिती रितीन आसतना पळयलां, कितले म्हण कॅन्सरां वळवळटे आसात, ताका वखदां पयशे ना. आज कितलो डायलिसीस पेशंट आसा, तांचे कडेन वखदां पयशे ना. कितले स्वत प्रीच करूंक गेल्यार पळयलां म्हज्या मोगाचे न्हू, कितल्या इगर्जेंत तांचे लेगीत तांचे इगर फिरकत चलोवंक तांकां तितले पयशे ना. कितले कश्ट आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. प्रत्येक तरान अनेक दान धर्म जावंक जाय आमच्या जिवितांत. आज जावं फुरो आमी कितली पण दुबळे आसा, दांत एक वांटो आमकां दिवंक जायना जाल्यार व्हड ना म्हज्या मोगाचे न्हू. वर्त्यान वर्ते तुजे दान धर्म जावन आसा. तुजे मागणे आज दिवंक ना कांय ना व्हड ना. तुजे दिवंक ही वर्ती ग्रेस काय देवान दिल्ली आसा. तुका वर्ते भंडार देवान दिला. ही ग्रेस कायचे भंडार 4 घंटे 6 घंटे म्हज्या मोबायलार टायम दिता. 1 घंटो आज दुबळ्या धाकट्या खातीर मागूं हांव वेळ खर्च करता गी. हांव पळोवन आसा थोड्या फावटी म्हणटा हांव ब्रेस्तारा सांजेर 4 ताव 6 वरां म्हणचे विनवणेक पवित्र सक्रामेंत भायर दवरता. मागीर मीस सांजेर आराधना इगस फुल्ल लोक आसता. विनवणी म्हणटा आसतना 10 जाणांय आसनात. आनी बुधवारा कावन्सिलींग फुल्ल हॉल फुल्ल लोक आसता. म्हज्या मोगाचे वय कावन्सिलिंगाची आमकां गरज वय म्हज्या मोगाचे न्हू. फस्ट कित्याक हांवें सोदून घेतलें. हांवें 5 वर्सां हांव युट्यूबार काम करता हांवें चिंतूंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, म्हजें एक वर्त्यान वर्ते देणें जावन आसा. वरां पवित्र सक्रामेंतां म्हाका बसून म्हज्या मोगाचे न्हू एक कांत काडून संवसारा खातीर मागचें. आमची जमत एक विनवणेची जमत. बॉम्बे पयलीं हांव जायते सुद्दां प्रीच करूंक वयतालो. म्हज्या मोगाचे ताबोर आसतना प्रीच करूंक वयतालो जाल्यार हांव वरां संवसार मागचें म्हणून भारी खुशी लायक म्हाका. म्हणल्यार इतली आशा गी. कित्याक एक वर्ते देणें ते जावन विनवणेचें. आमच्याच घरांत हांव कितलो वेळ मेळटा म्हज्या मोगाचे न्हू की वॉकिंग केल्ल्या बरी जाता. प्रत्येक कांत काणे आनी सांग जीव सुम्या हो पयलो खण हांव समर्पिता. हांव संवसार भर लोक कश्ट जाता तांची काकूत कर. आज तुज्या पयल्या दांत एक वांटो 26 वरान कितलो वेळ तुज्या सोम्याक दिताय. नाका 1 घंटो आज उरता बसता आसतना संवसारा खातीर मागूं आमकां टायम आसा गी. वर्त्यान वर्ते तुजे दान धर्म जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. तुजे मागणे संवसारा तुवें दिवचे. वर्त्यान वर्ते दान धर्म जावन आसा. तुजे मागणे हे संवसारा दिवचे. तुज्या एका मागण्या द्वारे लाखांनी लोकांचे जिवीत बदलता. तुज्या एका मागण्या द्वारे कितले पिडेस्तां भलायकी मेळटा.
तुझ्या एका मागण्याद्वारे कितलं पातकान पडचर असतो थंय तो फाटी येता की त्या सोमेची महान काकूत तांचे तुझ्या मागण्याद्वारे देवोन या नागी आज तुम्ही एकल्यान आज हांवें एकल्यान ट्राय केल्ले वयसला संवसारान कितली भावभयणी आज म्हज्या मोगाच्या विनवणेच्या पंगडान संवसार मागूंक तयार जाता उरले सगळे सोडा मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 स्वत पयिल्ले देवाचे राज कार्नेल जिवितांत देव भक्तीपण ते जिवितांत असले दुसरे मागणे असले तिसरे दान धर्म करतलो त्या खातीर उतार आपूर भायर म्हणटा की पळय एक दीस दनपराचे सुमार 3 वरांचे ताणें एक दर्शन देखले देवाचो एक दूत ताच्या कुडा भितर येवन कार्नेल म्हणून ताका उलो करतालो ते ताणें दर्शनान पळयलें दर्शनान एक दर्शन कार्नेलान पळयलें की देवाचो दूत 3 वरां त्या घरा भितर आयलो कुडा भितर आयलो आनी डायरेक्टली देवाचो दूत म्हणालो कार्नेल कार्नेल म्हज्या मोगाचें न्हू एवरी डे देवाचो ताळो आमी आयकूंक जाय एवरी डे देवाची दैवी सकत आमी अनुभव करूंक जाय म्हज्या मोगाचें उरले सगळे सणसणा तुमी टेन्शन घेनाकात तुमी चिंता तशें ना ते विश्वासी म्हज्या मोगाचें न्हू पयल्यान पयले आमी देवाक मानता ते जिवीत येवया देवाक मानता ते जिवीत जावं फुरो आमी हांगा कोर्टांत ते 15 सण जागे झगडत आसात हांगा इतले दान धर्म करता आमी म्हज्या मोगाचें न्हू चेष्टाक पडावे देवाक खंयचे मानता पयले तुज्या भावाले राजी जावची इम्पॉर्टंट की तुवें त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज कार्नेलाच्या जिवितांत देवाचो दूत म्हणटा की अपूर्बायन ताच्या कुडा भितर येवन कार्नेल म्हणून ताका उलो करतालो ते ताणें दर्शनान पळयलें वळ 4 अशें म्हणटा देवाच्या दुताक पळोवन तो भियालो आनी कितें सुमया म्हणून ताणें विचारलें तवळ देवदूतान ताका जाप दिली तुजी मागणी पळया तुजी मागणी परतून म्हणटा तुजी मागणी आनी तुजे दान धर्म देवा हुजीर पावले आनी ताणें तुजो उगडास दवरला कार्नेल तुजी देवबिरान तुजे मागणी तुजे दान धर्म देवाच्या हुजीर पावला ताणें तुजो उगडास दवरला कितले अपुरबायेचे उतार न्हय गी कितले मोगाचे उतार न्हय गी मोगाचे न्हू हांवें आनी तुवें आमी दर्शनान दैवी सत्याक अनुभव करीचे आमी म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचो ताळो आयकूंक तयार जायचे म्हणूंक जाय लेडया तुजे दान धर्म तुजे मागणे तुजी बऱ्यो करण्यो देवान पळयला देवान तुजो उगडास दवरला देवान तुजो उगडास दवरला रुडल्फ देवान तुजो उगडास दवरला कितले व्हर ते भाग न्हय गे म्हज्या मोगाचे न्हू देवान आमचो उगडास दवरचो म्हणल्यार आमी कितें केलां त्या वस्तूचो उगडास देवान दवरचो म्हणल्यार कितले व्हर ते भाग न्हय गे कारण जिवीत पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान हे उतार आमी काळजांत दवरया कितें बरें करूंक जाय ते चिंतया वायट करचें नाका जावं फुरो आमच्या स्वभाव मनोबत उपजाते आसा थंड उपजाते आसा परतून आमी इंगळ्याक आनी इल्लें तेल घालून आमी उसो जळोवचें नाका म्हज्या मोगाचे उसो पालवया आज तूं तुज्या भाव भयणां मदीं जाल्लो उसो पालवयताय फाल्यां तुजी भुरगीं आनी तुज्या मदीं जावचो उसो देवाचो दूत येवन पालवयतालो आज म्हज्या मोगाचे प्रत्येक तरां जावं फुरो दुसऱ्यांक खोडीकाण दुसऱ्यांक आज आदलोवन घाल तांचे जिवीत सगळ्यो भिसोन म्हज्या मोगाचे तांचे समाधान असमाधान वरी परिवर्तन करशी सेम आमचे जिवीत आमी चिंतूंक पळोवंक जाय त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आज बरी करण्यो भक्तीपणा जिवीत आमी आदारया आज जर आमच्या जिवितांत आज तुज्या थंय तुज्या घोवा थंय जावं फुरो तुज्या भुरग्या थंय जावं फुरो तुज्या भाव भयणी जिवितांत कितें आदला जाला वयस जाला सारकें करूंक पळया फाटले परतून चिंतून उडास करून परतून उसो लावच्या बदलाक म्हज्या मोगाचे ते सारकें करया आज तुमच्या भाव भयणी संबंध तुमी सारके करतात तुमच्या घरांतलो भितरलो संबंध देव सारके करतालो जायते फावटी म्हज्या मोगाचे आमी आज अशें आसांव की जायते मागणे करता सकाळी मागणे आयकता दनपरां मागणे करता आमच्या मागण्या प्रतिफळ मेळाचें जाल्यार अंतस्करणांत आज कितें आसा अंतस्करणाचो ताळो आमी आयकूंक जाय
जसे कार्नेलाक म्हणालो की देवाचो दूत तुझी मागणी तुझी दान देवान पळयला आणि देवान तुझो उगडा आस्तो वरला. मनशांनी उगडा आस्तोवरची गरज ना, देवान उगडा आस्तोवरला पुरो. आमच्या जिवितांत कितें करता देवान उगडास दवरूंक जाय. देवान उगडास दवरची करणी आस्तावन आमी आदार या. देवान उगडास दवरची करण्यो आस्तावन आमी करूंक सुरू करया. म्हज्या मोगाच्या करूंक सुरू करया. जसे कार्नेलाच्या जिवितान देवाक मानता तसे जिवीत तो जियेव. म्हज्या मोगाच्या आमच्या कुटुंबात जिवीत हे परिवर्तनाचे जावं दी. आस्ताव म्हज्या मोगाच्या ही कोणची सकत आमकां आदार दिवंक शकना. एक दैवी सकत मात्र आमकां आदार दिवंक शकता. त्या खातीर आज आमी मागया सोम्या तुजो ताळो आयकूंक म्हाका आदार दी, बोळ दी. कार्नेलाच्या जिवितान सोम्या तूं गेलोय मात्र न्ही, ताच्या बऱ्या करण्याचो मागण्याचो आनी भक्तिवंतपणे जिवीत असो ते उगडा आसो वरलाय. आज म्हज्या मोगाच्या आमची जिता मागणें आसा, दान धर्म आसा, भक्तीपणाची जिवीत आसा गी, प्रत्येक भोगसाण्याची जिवीत आसा गी, पाठ करची जिवीत आसा गी, तेच दुस्मानकाची जिवीत आसा गी, तेच रागाचे आसा गी, मोसराचे आसा गी. म्हज्या मोगाच्या ह्या पाठ करया, नवे जिवीत आमी अनुभव करया आनी सोम्याची सकत ह्या सकाळीच्या वेळा मागया. मोगाळ बापा, हो सकाळीचो वेळ आमी तुज्या हातांत समर्पित करता. बापा, तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदार, तूं मोगाळ जावन आसा. हो सकाळीचो दीस आराम करता आसतना बापा आसल्यान इल्लेशे म्हण हेरांक दिवंक आज म्हाका आदार दी, बोळ दी, कृपा दी. सोम्या हेरांची दोळांतली दुकां पुसून काडूंक, हेरां बुजोवंक ना, हांवें मोग केल्ल्यांचो मात्र मोग करूंक न्हय. सोम्या कश्टांतल्यांचो, दुबळीकाय नासल्यांचो, तशें रडतल्यांचो आज कितके लोक कश्टांत आसा. आज जावं तुजो वेळ आज त्या व्यक्ती खातीर इल्लोसो म्हण दिवन आसा गी. जावं 24 वरां तुका देवान दिला, त्या 24 वरांत इल्लोसो वेळ तुज्या शेजारांक जावं हॉस्पिटलांत आसता जावं दिवंक निर्धार करया. मोगाळा जेजू, ICUंत आसल्या खातीर, व्हेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरणाच्या तणेर आसल्या खातीर, लास्ट स्टेजीर आसल्या खातीर आमी तुज्या मुखार उबारता. हे सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्या कार्नेलाच्या जिवितांत, कार्नेलाच्या घरांत तुज्या दुतांक तुवें धाडलाय. आज सोम्या आमच्या घरांत तूं ये, आमच्या कुटुंबांत तूं राव. सोम्या आमची सगळे वायट करण्यात आमकां सुटका पळय, बऱ्यो करण्यो करूंक, बरें जिवीत जिवंक, तशेंच बऱ्या वाटेर चलोवंक आमकां आदार दी, बोळ दी. सोम्या सगळे सांगलेत आमकां निवार धाड तुज्या पवित्र आत्म्या आनी सर्गीची दैवी सकत अनुभव करून हर एक दिसा आत्म्याचो ताळो आयकून आत्म्या थंय जिवंक आमकां कृपा, बोळ, सकत लाभय म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. बघाच्या न्हू, आज शुक्रार जावन आसा डिवायन मर्सी चर्च प्रत्येक तर मीरा बाईंदार इश्ट त्या स्वते दनपरां 3 वरां तावन कंटिन्यू म्हज्या मोगाच्या न्हू 1.5-2 घंटे आराधन आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. प्रत्येक ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी ह्या व्हड संख्यान प्रत्येक दैवी सकत आमी जण एकली अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू माग्या ह्या दिसांनी सोम्याची काकूत अनुभव करचे खातीर ह्या दिसांनी मागणें लाईव्ह मागणें जाल्ल्या तक्षण तेरसागे भाग घेया आनी मोरये मायेचो आदार घेवन सगळ्या संवसाराक कश्टांतल्या, दुबळी कांय नासल्या, अनवरसां पडल्या जण एकल्या खातीर माग्या. मागणें आमकां आदार दिता, मागणें आमकां वाट दाखयता, मागणें सगळें सांगलें जावन आमकां निवारता. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नातीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, मुझे नात समा उलयनातलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां म्हज्या नाती खातीर आमी सर्व कुटुंबदारां सांगाता मेळोवन उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी म्हज्या नातये खातीर मागोन आसल्यांव आनी आतां देवाच्या दयेन तें समा उलोवंक शकता. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 33 वर्स 22. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो बरवसो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या दुवेक काजार जावन 7 वर्सां जाल्यारी भुरग्याचें देणें नातिल्लें आनी ताका एक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां साम चॅप्टर 127 वर्स 3, साम चॅप्टर 113 वर्स 9, लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. हांव सदांच कळनासतना म्हज्या दुवे खातीर उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदां 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपारस हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या दुवेच्या काजारी जिवितांत एक बाळ फावो कर देवा म्हणून हांव देवाक उलो मारून मागोन आशिल्लीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी 7 वर्सां उपरांत देवान म्हज्या दुवेक एक ट्विन्स चेरक्या भुरग्यांचें देणें फावो केलां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. फ्लोरा म्हणली बहीण दुबईतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1. आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो कर देवा म्हणून सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव उलो मारून मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या पुताक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फर्मयलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवें आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. डायना फेर्नांडीस म्हणली बहीण गोंयांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या सेंट्रल बँकाचो पासबूक भायर पडिल्लो आनी तो पासबूक म्हाका इम्पॉर्टंट जावन नाशिल्लो. त्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हणून कळलें ना आनी तेन्ना तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां साम चॅप्टर 145 वर्स 8, साम चॅप्टर 34 वर्स 19, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजो पासबूक म्हाका मेळ्ळा. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता.